Monday, Supreme Court's decision जे आयले हाजेर सबंद गोंय भरपूर खुशी जाली कित्याक एक सरकार जो लोकांक निवडून दिलो जोरी तर हे पावटी ते जिखल्याय it is by default, everybody knows, because the votes were split. But finally, whoever gets majority forms the government. It is their right. And I'm ashamed that they still don't know what is good for the people. लोकांक पडे कितें गरज आसा ती ह्या सरकाराक अजून म्हायती ना देखून कोर्टान इंटरफियर करून ही डबल लाइन इको-सेन्सिटिव्ह झोनान बंद करची पडली जे लोक दीस आनी रात झगडटाले कितले स्ट्रायको केली हडताल केले पूण ह्या सरकाराचे दोळे उगडूंक ना तेच लागून हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां हे जे लोक जे मार्गार आयिल्ले ते आपणालें घरचें कितें पेड्डेर जावपाक येवंक ना फकत भंयाक लागून ते आयिल्ले सो जायते जाणांचेर केसो आसा ते केस्यो विथड्रॉ करपाक जाय जात तितले बेगीन कित्याक जें आतां सुप्रीम कोर्टान दाखयलां हेजेर तरी तुमचे दोळे उगडात आनी ह्या लोकांक जे त्रासांत उडयल्यात ते तोबाडतोब बंद करात सो ऑल द केसीस should be withdrawn as early as possible. आमी पळयलें की ओल्ड गोवा एक स्ट्रक्चर आयलें थिंगा लोक आयज फुड्यान हंगर स्ट्रायक करतात पूण सरकाराचे दोळे केन्ना उगडल्यात ते हांव मेळना पंचायतान डिसिजन घेतलें की ते